After persistent follow-up, a road earlier under the Forest Department has been transferred to PWD. Ritesh Naik laid the foundation stone in the presence of Sarpanch, Naved, Panch members and locals. He credited the late Sri Ravi Naik for major support. रस्तो आमकां खूब गरजेचो आशिल्लो. हांगसर रस्त्या पयलीं आमी मेरेको कडल्यान ती सायडीन सुद्दां व्हरोन दोंगरार मात थंय देवूळ बांदलें. तेजे पयलीं तेजे हांगसर येवपाक आमकां हेची शॉर्टकट वाट आशिल्ली. MIBK कडल्यान सोमते अशें दोंगरान आमी वयर येताले. ते कोणी बरो ना जालो, कोणी घालता आमी पायणे भुरग्यांक घालता ते पायणे घालून सकयल व्हरताले. इतकें गरजेचो. आनी हें जें देवूळ आसा तें देवूळ म्हणजे आमचे तळावली, निरंकाल, पाळी अशे ह्या देवळाचे सगळे आमचे हांगसर देवळाक दिवजा येता. देव पयलीं सुद्दां अशें चलत येताले. इतको आमकां गरजेचो आशिल्लो. आयज हो रस्तो जालो बद्दल आमकां खूब आनंद जालो. पत्रकाराचे धन्यवाद. पत्रकाराचे परिश्रमान ते जालो जावन येयला. जो हेच्या पयलीं फॉरेस्टाच्या अंडर आशिल्लो तो PWDच्या आमच्या प्रोसिजरान फॉरेस्टान हँडओव्हर केलो PWDक आनी तेजे नंतर हो प्रोसेस चालू जालो रोडाचो. हेका खूब आमकां त्रास काडचे पडले. फॉलोअप खूब जालो. गांवच्या लोकांनी हेतून खूब हातभार लायलो. स्पेशल हांव थँक्यू म्हणटा चंदन खांडेपारकार आनी बाकीचे तेंचे वांगडी जे कंटिन्यू एका खंय ना खंय आमकां पुश करीत रावताले की केन्ना जातलो रोड. तेय वचून फॉलोअप करताले. तशेंच आमचे स्वर्गीय रवी नायक सर हेंच्यांनी आमकां खूब आदार केलो. ते जर नाशिल्ले त्या टायमार ना जाल्यार हो रोड जावपाक पॉसिबल नाशिल्ले. तेंच्यांनी आमकां खूब हेल्प केलो. प्रत्येक गजालीक ते इंजिनियराक जावन नाल्यार आनी कोण जे खंय फायली अडकताले थंय फोन मारून ते सांगताले की बाबा ही प्रायोरिटीचेर घेवची. हांगा रोड हो नाच. तांकां वचपाक सामके त्रास जाता. तुमी आतां एक विज्युअल तुमकां हांव दाखयता. हांगा कशे ते त्रासान लोक जे फुडें जी घरां आशिल्लीं, देवळां आशिल्लीं थंय कशे वयताले. तांकां हांव जेन्ना इलेक्ट जावन येयलो तेंचे एकूच म्हणणें आशिल्लें की सराक सांगून हे कशे तरी काम फुडें व्हरा आनी कंप्लीट करून दियात. हो सगळ्या लोकांक गरजेचो आशिल्लो. पयलीं प्रसाद बीन घेताले हांगसर ते लोक येताले सगळे. आतां ते रोडूय ना ह्यावूय ना येवपाक वचपाक त्रास जाताले. पूण ते आतां दिवजां फाल्यां दिवजां आसा हांगासर. सगळे लोक हांगसर दिवजां पेटोवपाक येतले आनी अशें करून ते कितली वर्सां तुमकां हो रस्तो आतां जाता जर कितली वर्सां जाली तुमकां? आमकां बरीच वर्स जाली ते रस्तो जाय म्हणटाले. म्हणल्यार फॉरेस्टा लागून तो आडोन उरलेलो. म्हणल्यार आतां सरान तो हें करून हें केला, क्लिअरन्स करून आज आनी आमचे इंजिनियर आसा आमचे मानुश तशेंच आज आमी जे सरान हो प्रायोरिटी दिवन हो रोड म्हणजे फॉरेस्टांतल्यान वतालो हो रोड खूब वर्सां जाली आनी हेजे खूब अत्यंत गरज आशिल्ली फूल ग्राउंड करपाची. ती आज आमी हो फूल ग्राउंड करपाक काम सुरू करपाक आज आमी हांगा सुरवात केली. आमी सगळ्यांनी नाल्ल फोडून आज हे काम सुरू जाता आनी हे रोखडें काम सुरू करतले. जे विनीत ढवळीकर आसा हे कॉन्ट्रॅक्टर आसा तांकां रिक्वेस्ट करता हे बेगीनच्या बेगीन फूल ग्राउंड करून घेवचे. किंवा खूब अत्यंत गरजेचो रोड आशिल्लो हो. इतलोच पार्ट थोडे क्लियरन्स जाय आशिल्ले फॉरेस्टाचे बीन ते सगळे क्लियरन्स घेवन हो रोड आमकां खूब टायम लागलो. पूण आमी फॉलोअप करून सराच्या ऑफिसांतल्यान सरान आनी पंच मनीश नायक तशेंच सगळ्यांनी हातभार लावन हो आज रोड आमी आज सुरवात जाला आनी हो आज आयच्यान फूल ग्राउंड करपाचो हो आज सुरू जातलो. सो दोन्ही कनेक्टेड जे गांव आसा तेयारिनी गांव आसा हांगा पाचवे आसा हे सगळ्या लोकांक आनी थंय देवूळ आसा आनी देवूळ असल्या कारणान सगळे लोक पाचवेचे लोक खांडेपारचे लोक थंय वता. सो तेज्या खातीर हो अत्यंत गरजेचो आसा रोड आनी हो सराच्या हातीन प्रायोरिटी सरान विजीट करून हांगा तो करून आमच्या हातीन आज नाल्ल फोडून आमी हो आज कॉन्ट्रॅक्टर काम सुरू करतलो. इतलें सांगता. टोटल 1.5 किलोमिटर आसा. अराउंड 33 lakhs हेजे टेंडर अमाउंट आसा. आणि लोक घरा बीन आसा? थंय सकयल घरां आसा आनी ते देवळी आसा. मेन देवूळ आसा थंय आनी ते घरां आसा.